गोंयचे काँग्रेसीचो नवो प्रदेशाध्यक्ष हो गुजराताच्या इलेक्शनाचो धुंवर निवळ्ळे उपरांतूच थारतलो. राहुल गांधीच्या अध्यक्षपदाच्या इलेक्शनाच्या निमतान गोंयच्यान 20 जाण नॉमिनेशनाक म्हूण गेल्ले. तेच निमतान दर एकल्या इत्सुकान थंय तोंड दाखोवन अध्यक्षपदा खातीर आपापले लॉबिंगूय केलां म्हूण कळटा. खुद्द सद्याचो प्रदेशाध्यक्ष शांताराम नायकूय खंय दुसऱ्या टर्माक यत्न करता म्हूण सुत्रां सांगतात. राहुल गांधीच्या अध्यक्षपदाच्या वेंचणुकेक म्हूण जे 20 जाण दिल्ली गेल्यात तातूंतले कांय मेन फुडारी आसात ते अशे: रवी नायक, लुईझिन फालेरो, फ्रांसीस सार्दीन, बाबू कवळेकार, यतीश नायक, गिरीश चोडणकार, मोती देसाय, एम.के. शेख आनी बाकीचे हेर. इंदिरा गांधी, राजीव गांधी आनी उपरांत सोनिया गांधीचो सगळ्यांत चड लागींचो आनी विश्वासू असो गोंयचो ज्येश्ठ नेतो आदलो मुख्यमंत्री प्रतापसिंह राणे मात राहुल गांधीच्या अध्यक्षपदाच्या वेंचणुकेक सिनियर फुडाऱ्यांबरोबर दिल्लींत दिसलो ना. इतले मजगतीं सुत्रां सांगतात ते प्रमाण जाणट्यांनी लॉबिंग केलें तरी गोंयच्या प्रदेशाध्यक्ष पदाची माळ ही युवा फुडाऱ्याच्या गळ्यांत पडपाची चड शक्यताय सद्या तरी तागडी गिरीश आनी यतीशा वटेन दिसता. राहुल गांधीचें पुराय लक्ष सद्याक गुजराताचेर. ताका गोंयच्या इशूत लक्ष घालूंक 18 डिसेंबर म्हणसर तरी फुरसत ना. आमगे गोंयसान 2 डेलिगेशन गेल्ली, कित्याक जायत जाण वचपाक उरतले. Only PCC members can sign. So PCC members, ex president तांकां सिग्नेचर पावर आहा. सो गोंयसान 2 डेलिगेशन गेल्ली, कित्याक नवे आहाय तांकांय चान्स दिवपा जाय म्हूण, आनी सिनियरूय. रिगार्डिंग जीपीसीसी प्रेसिडेंटशिप कितें उलोवणें जावंक ना न्हू राहुल गांधी बरोबर? कांय कांय जावंक ना आनी जावपाक इल्ली तरी चान्स नाशिल्लें. होच प्रोसेस काल जावपाक आनी मागीर तो आयज सकाळ फुडें he has gone to हिंगा गुजरात. सो तो थिंग बिजी आहाय न्ही, मागीर घडये they will take their own decision, मागीर परती घडये आपयतले, पूण not right नाव. मुगेल कोंतान इलेक्शन गुजराता जावं पर्यंत म्हाका दिसना ते तांगेलें अटेन्शन असल्याचेर डायवर्ट करतले. ते शिवाय एआयसीसीच्या अध्यक्षपदाची माळ अजून रितसर राहुल गांधीच्या गळ्यांत पडपाचीच आसा. तो आसा आपल्या फुडल्या जबाबदारीच्या बोवाळांत. फाटले विधानसभा वेंचणुके उपरांत सरकार करपाच्या राती तो असोच बिजी उरलो आनी काँग्रेस गोंयच्या हातांतलें सरकार वगडावन बसली. आतां काँग्रेसीच्या प्रदेश अध्यक्षाचें तेंच. मंडळी गोंयच्यान दिल्ली कॅम्प करून आयली. राहुल बाबाक नजर घालूंक वेळ ना. Bureau report, Prudent.